ह्या लेवलाचेर अटॅक जातलो म्हणून हांवें चिंतूंक नाशिल्लें एट दीस लेवल आनी तेय बीन दिसाचें इनवॉल्व इन दीस अटॅक विल बी नॉट लेट फ्री. आनी हांव जेन्ना सारको जावन फिट जावन येतलो पळय तेन्ना सगळे कारणबुदी एक्सपोज करपाक हांव फाटीं फुडें रावचो ना. बट द डे वेन आय फील दॅट थिंग्स आर नॉट इन द रायट डायरेक्शन आय विल गो अँड स्पीक. यू पुट मी इंटू अ जेल. It's been more than 2.5 months since Goa's most well-known activist Rama Kankonkar was brutally attacked. What happened next was seen that there were several protests that came out in favor of him. He's been seen as a voice who has opposed a majority of environmental issues in Goa. Giving us his time today is the man himself. Rama, thank you very much. तुवें आमकां time दिला तो. First of all, जायती questions विचारपा जाय. But first I want to know from you, how's your health today? थँक्यू सो मच. ओके, खूब दिसांनी तुमकां मेळ्ळो बी आनी आय ऑलवेज यूज टू म्हाका सदांच दिसतालें की केन्ना मेळटले केन्ना इंटरव्यू जातले यू सो म्हजी हेल्थ एक्चुली मच बेटर आनी पयलींच्यानूय खूब बरें आसा सद्या प्रेझेंटली. फक्त एक दोन प्रॉब्लम्स आसा ते म्हणजे दोळ्याचे रिफ्लेक्शन जाल्या उपरांत म्हाका कंप्लिटली डार्क आवट जाता आनी ताजे नंतर रातचे ट्रॉमा इफेक्ट्स आहा पळय तो ट्रॉमा इफेक्ट अजून पर्यंत आसा. सो दीज आर द टू थिंग्स. आनी थंडेन मागीर रातचे हांग फुट्टा फडले भाशेन जाता सकाळी अरावंड 3 o'clock 4 o'clock. रेस्ट एवरीथिंग फिजिकली आय एम फिट अँड रेडी फॉर द फायट. Ready for the fight. Good to hear that. जायते जाणां खबर आहा that on September 18 तूं आशिल्लो म्हणून एक रेस्टॉरंट यू वर सिटींग विथ युअर फ्रेंड्स. वॉट एक्झॅक्टली हॅपन्ड दॅट डे? तुका दिसलोलें हें जावपाचें आहा म्हणून एनी सॉर्ट ऑफ परसेप्शन ऑर सम थ्रेट दॅट यू हॅड रिसिव्ड बिफोर दॅट? पयलीं हेज्या पयलीं दोन इन्सिडंट घडलेले 6 म्हयने पयलीं. आनी 6 म्हयने पयलीं तो एक मिंगल म्हणून आसा पळय तो ऑलरेडी 2 अटॅक ताणें केल्ले आनी दुसरे मनशांच्या वांगडा. सो ह्या लेवलाचेर अटॅक जातलो म्हणून हांवें चिंतूंक नाशिल्लें एट दीस लेवल आनी तेय बीन दिसाचें. ओके, रातचो हांव म्हाजे प्रिकॉशनरी मेजर्स घेता. रातचो जेन्ना रात जाता तेन्ना हांव बेगीन घरा कडेन पावतालो. लायक आय बीन टोल्ड बाय माय फॅमिली मेंबर ऑल्सो. बट आफ्टरनून टायम इतलो लेवलाचेर अटॅक जातलो ब्रुटल आय नेवर इवन हॅव थॉट अबावट इट. सो हें हांवें चिंतूंक नाशिल्लें. पूण एक गजाल आसा, ह्या इन्सिडंटान देवाचेर जो विश्वास आहा पळय तो खूब लेवलाचेर वाडलेलो आसा. मेन म्हणटा ती देव आसा हें हांवें पयलीं अटॅकाक सांगिल्लें आसा. सेकेंड अटॅकाकूय सांगिल्लें की देव आसा म्हणून. आनी तिसरो अटॅक जाल्या उपरांतूय सांगता की देव आसा म्हणून देवानूच म्हाका राखलेलो आसा. मल्लिकार्जून देवाचें नांव घेतालो हांव. मोठ्या मोठ्यान मल्लिकार्जून देवाचें नांव. तेजे पयलीं एक व्हिडिओ कॉन्फरन्स जाल्लो, व्हिडिओ कॉल जाल्लो म्हाका की म्हाजे मागणेक दवरा म्हणून मल्लिकार्जून देवळांतल्यान गांवडोण. फक्त 10 मिनटां पयलीं म्हाजो एकटो सुधाकर बाब म्हणून आसा ताणें फोन केल्लो आनी म्हाजो गोवा अगेन्स्ट गोंयच्या राखणदाराचो अवॉर्ड सेरेमनी जी आसा पळय सगळ्या एक्टिविस्टांक तो म्हाजो 28 तारखेक प्लॅन केल्लो. आनी ताका लागून हांवें मागणी करपाक एक प्रसाद लाय म्हणून सांगपाक ताका थंयच्यान व्हिडिओ कॉल येयल्लो. मागणेक दवर म्हणून बरे भाशेन जावचें म्हणून. विदीन सर्टन टायम गाडी चालू आसतना थंय मागीर जेवपाक पावले आमी 10 मिनटांनी. आनी 10 मिनटां नंतर जेन्ना जेवपाक पावले तेच्या नंतर अटॅक जालो. आनी दॅट टायम आय वॉज टेकिंग मल्लिकार्जून देवा पाव रे मल्लिकार्जून. मारताले ते एक मार पडटाले, चाबूक पडटाले तेन्ना हांव देवाचें नांव घेतालें. देवाचें नांव घेतालें हे सायडीनच्यान. आनी ते सायडीनच्यान तूं इमॅजीन कर की म्हाका अटॅक जाल्या उपरांत चर्चींतल्यान एकटी बायल येता. ओके, आनी ती सायबीन मायच्या रुपान ती फर्स्ट म्हाका आयडेंटिफाय करता. आनी तिका सेकेंड पर्सन हू आयडेंटिफायड मी एक मनीस म्हाज्या वांगडा आशिल्लो. आनी म्हाका थंयसर सेफगार्ड करपा लागून बाकीच्या लोकांक आपयता आनी सगळे देन द गॅदरींग हॅपन. ओके, वीच इज बीन टोल्ड बाय समन. सो सांगपाचें म्हणल्यार एकूच गजाल, देव परत आसा म्हणून सांगता हांव की म्हाका मारता मारता ते सायडीन व्हेलो. फुडल्यान हे सायडीन मे बी कॅमेरा आहा म्हणून ते सायडीन ओडून दुसरे कडेन येयलो. दुसऱ्या सायडीनच्यान कॅमेरा आसा म्हणून कोणाकूच खबर नासलें आसतलें तांकां पॉसिबली. आनी त्या कॅमेरान सगळें रिकॉर्ड जालें आनी त्या कॅमेरांतल्यान सगळें व्हायरलूय जालें. आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार त्या टायमाचेर जेन्ना इन्सिडंट घडलो तेन्ना विजय बाब तुमचो मिडिया हावजान आसा ताणें तो येयलो. थंयसर रिकॉर्डिंग्स जालें सगळें आनी सगळें गोंयान तो व्हिडिओ आहा पळय तो व्हायरल जालो. आनी लोकांक जनतेक दाखोवन दिलें, देवान दाखोवन दिलें की बाबा गोंयची स्थिती आहा पळय ती अशी आसा. तुमी कितें करपा जाय तें करा. हेज्या पयलीं म्हाजेर अटॅक जाला.
हेच्या पयलीं म्हाका अरावंड 10 लोकांनी अटॅक केल्लो आसा कदंबा प्लेटूच्या लायटीच्या इश्यूक लागून म्हाका आनी आर्थूर डिसोजा. ताज्या नंतर एट्रोसिटीज तर जायत आसा. ताज्या नंतर मागीर मेळवलीच्या टायमाचेर म्हाजेर 2 गाडयो आहा पळय त्यो उजो घालून जळोवन उडयले. सो अशे अटॅक्स आहा पळय, फेक केसीस कितल्योश्यो चालू आसा, घातलेल्यो आसा, मॉलेस्टेशन केस घातलेली आसा, रायटिंग केस घातलेली आसा. सो ह्यो अटॅक्स आहा पळय ते कंटिन्युअसली चालू आसले. पूण असो अटॅक जो आहा पळय दोळ्या मुखार लोकांच्या हाडलो, हो व्हिडिओक लागून आयज लोकांचे दोळे ओपन जाले, लोकांक कळ्ळें. आनी ताज्या नंतर कितें जालें तें तुमी सगळे गोंयांत पळयल्लें आसा. अशें केन्ना ते हल्ले जेन्ना जाता, द बिगस्ट इम्पॅक्ट इज ऑल्सो ऑन द फॅमिली. तुमच्या फॅमिलीचें रिएक्शन आता कितें म्हणटात ती ओके नाव इनफ इज इनफ, डोंट फायट, वॉट इज इट, यू नो, बिकॉज दे हॅव ऑल्सो गॉन थ्रू समथींग, आय एम शुअर. सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तें फॅमिली तुजी घट आसत जाल्यार तुका लडपाक एक एनकरेजमेंट मेळटा आनी तुका स्ट्रॉंग येता. माय फॅमिली आय वील गीव 100 to 100% टू माय फॅमिली की ताणें छत्रपती शिवाजी महाराजाक आवयन घडयलो. आनी आयज एक्चुली खंयचो लिडर घडटा नाजाल्यार हें जाता पळय ते फॅमिली कडल्यान घडटा. सो म्हजी फॅमिली, आवय बापूय, मिसीस आनी सगळे कजन्स आनी बाकीचे दे वर स्ट्रॉंगली विथ मी. फॅमिली मेंबर्स आहा पळय ते स्ट्रॉंगली म्हजे वांगडा रावले, रिलेटिव्ह स्ट्रॉंगली म्हजे वांगडा रावले. आनी आज ते रावले. एक्चुली म्हाका अजून पर्यंत जेन्ना सगळ्यांक व्हडलें दुखता तो म्हजो बापायचें. बापूय म्हाजो जेन्ना म्हाका अरेस्ट केलो कोलवाळे जेलीन तेन्ना रडलो. 75 एजीचो बापूय जेणी स्वतंत्र पळयला, गोंय स्वतंत्र जाता तें पळयल्लें आसात. आनी तो जो आहा पळय दारान रडलो अक्षरशः तेन्ना तें म्हाका दूख केन्ना विसरूंक शकना. दुसरें म्हणटा ते तोच बापूय जेन्ना ताका अटॅक जालो म्हणून कळ्ळो तेन्ना धांवून आयलो तो आनी हॉस्पिटलान एक्चुली तेणी हॉस्पिटल धांवन आरशार दिश्टी पडनासलें भुरगो आसा कसो काय म्हणून. तेन्ना तेणी आपटलो तो आनी फूल दोळो मोठो जालो तेजो घरा कडेन. तेणी 15 दीस म्हाका कांय सांगून ना. मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, इतलो दूख जायन सुद्दां आयज मम्मीन तो व्हिडिओ सुद्दां पळोवंक ना केन्ना, फक्त आयकताली. आनी शी वॉज कंटिन्युअसली विथ मी इन द हॉस्पिटल. माय वायफ वॉज कंटिन्युअसली, she was facing both the things. She was facing the crowd also, she was facing the government also, and she was facing the trauma which I was going through. So they have played a very important role in my life. ॲक्च्युली पळोवपाक गेल्यार नशीब जाय म्हाज्या फॅमिली सारकें, म्हाज्या आवय बापाय सारकें, आवय बापूय मेळपा सारकें आनी बायले सारकी स्ट्रॉंग बायल मेळपा सारकी असलें एका नशीब जाय म्हणटा. आनी तांकां लागून आयज म्हाजें स्ट्रेंथ आनी पावरफूल जाल्लें आसा. आनी हांव एक गजाल सांगता, तांच्यांनी म्हाका ज्या दिसा घरा कडेन पावलो त्या दिसा ते अशें केन्नाच म्हणून ना की बाबा तूं स्टॉप कर म्हणून. पॉसिबली आय कॅन सी इन देअर आयज ओके that you are the one who can save the Goa. And तूं आमच्या लागून गोंया खातीर चड प्रायोरिटी आसा, आमचें सोडूनच दी म्हणून सांगता. सो वेन माय स्मॉल चायल्ड ऑल्सो वेन ही इज सेयींग टुडे, ही इज सेयींग आमचें गोंय आमकां जाय, आमचे दोंगर आमकां जाय, आमची शेतां बाटां आमकां जाय. ही हॅव ऑलरेडी लर्नड थिंग्स. वॉट कॅन आय एक्सपेक्ट अ स्मॉल चायल्ड हू इज 3 years ओके, ही इज तो आयज तुका स्लोगन तर म्हणल्यार तो ही इज गोईंग ऑन सेयींग दीस टू हीज मॉम. मम्मी हा पळय ताका प्राऊड दिसता की आपलो ल्हान भुरगो बापाय सारके वता म्हणून. आनी आय वील बी प्राऊड टू से दॅट जें म्हाज्या बापायन प्रामाणीकपणां दवरला पळय तेंच म्हाका मेळ्ळा आनी म्हाजें प्रामाणीकपण चेड्याक मेळचें अशें म्हाका दिसता. Then I think one big question I think that Goa wants to know, I think not just Goa, I think jagbar, जे गोंयकार आसा आमी, foreign, wherever, will you continue fighting still, or even have you become even more stronger in your resolve? ज्या दिसा मार पडलो आनी ज्या दिसा सर्वायव जालो तेन्ना म्हाका देवान आनी एक जिवीत दिलें आनी तें जिवीत वेस्ट करचो ना अशें म्हाका त्या टायमाचेर कळ्ळें. पण फक्त म्हाज्या याद उरनाशिल्ली म्हाका हॉस्पिटलान. दॅट वॉज बिगस्ट थिंग वीच आय वॉज अफ्रेड की म्हाका याद उरतलें. हांव जे भाशेन पयलीं उलयतालो, स्पीच दितालो तें तशें उरतलें बिकॉज आय वॉज व्हेरी आउटस्पोकन. सो तें इट वॉज टेकिंग मी टायम. बट लुकींग एट द इंटरव्यूज जे आतां सद्या प्रेझेंटली दिवपाक लागला, आय एम व्हेरी फोकस्ड आनी हळू थिंग्स आर गेटिंग in right direction. And I'm very sure that I have to play a very important role, very focused, and I will say that more than activism, a political change which I'm trying to see in 2027 elections also. So are you suggesting that in a way definitely there is going to be an impact astalo politics after your attack halla zala to, but do we see it now that activism and politics coming in together? Of course, activism is a part of politics. So do you see an impact on the elections as well? Of course. See, we always considered that activism is not a part of politics.
इनिशियल ट्रेडिशनल Yes, पॉलिटिक्स. correct. ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स वॉज बेसिकली इलेक्शन पावले काय न्हू पयसो वतलो लोकांक हाडले सोरोप येयलो चिकन घातले टुर्नामेंट स्पॉन्सर केलो जालें. Yeah. रायट नाव वॉट इज मोर इम्पॉर्टंट पीपल वॉट कॅन सी एवरी विलेज इज कमिंग आउट आणि प्रत्येक विलेजीन लोक फक्त इतलेंच म्हणटा की आमचो गांव वांटोवपाक जाय. आमचो गांव वांटयतलो जाल्यार सोरो आनी चिकन खावन इलेक्शना टायमा वयलो गांव वांटोवंक शकना हें तांकां बरे भशेन खबर आसा. सेकंड थिंग एक्टिविस्ट आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गोंय वांटयता अशें परसेप्शन सगळ्या कडेन जाल्लें आसा बिकॉज दे आर डुईंग विदाउट अ सिंगल रुपी ते काम करता. Correct. Politics, they have been paid to do their job. They have been given paid, they have been given everything for their possibility. When you get elected, you have been given stipends, you have been given every possible things from the government. तुका security मेले आसा, health cover जाता, सगळें cover जाता तुझे. Activistanचं 1 रुपयाचं कांय cover जावना. पण तरी सुद्धा आज activist काम करता. I will not say 100%. There are certain things which is there in every this. But I will say majority of the activists in Goa have shown the way that activism ज्या मनशा कडेन आसा होय. गोंय खातीर गोंय राखपा खातीर आनी तो तर फुडें पॉलिटिकली मुखार सरूंक सोदता जाल्यार दोज कॅन्डिडेट्स हॅव टू बी रिचींग इन द असेंब्ली नॉट द चिकन आनी हें खावन लोकांक कशें करता पळय ब्रायब्स दिवन करता पळय तसले मनीस थंयसर पावपाक जायना. Okay. Then my second last question to you is, very simple in the sense, there have been errors that have been made, investigation is going. Are you content, happy, ata investigations and so on? See, I am been told by the advocate not to speak on the investigation part, Okay. and I will not do that. But yes, whatever was needed, I have very strongly cooperated with the police department. And if ते तर फेल जाता ते कितें जाता समज फुडें there is a way forward and this battle will be not given up. It's very clear whoever is involved in this attack will be not let free. Yeah. आय विल रीच खंयच्या लेवलाचेर वचपाक पडलें न्ही खंयच्या टॉप मोस्ट कोर्ट इन इंडिया त्या कोर्टान वचपाक लागून रामा काणकोणकर आनी बाकीचे जितले सपोर्टर आहा पळय ते रेडी आसा. Okay. Then my final question तुका एकू आसा, जेन्ना हल्लो जाल्लो there have been lot of people who have come out in support of you, people who've been voicing their opinions. तांकां कितें मेसेज दिवपाक सोदता? एक गजाल सांगता तुका अटॅक म्हजेर जालो पूण गोंयचे लोक सगळे हाल्ले रडले Correct. आनी all oppositions, even certain people from the rulings, जे sympathizer आसा पळय like they think that this should not been done, ते सुद्दां आयले पूण मॅक्झिमम जितले लोक आहा पळय तेंचे लोक रडले. आयज सिस्टरी फादर प्रिस्ट फ्रॉम ऑल द रिलिजन्स दे हॅव कम, दे हॅव प्रेड लिटरली. इट वॉज तेंची दुकां हांव फील करतालो आनी जेन्ना येवन प्रेयर्स करताले पळय थंयसर हांव तुका सदांच सांगता की एक म्हाका सदांच दिसता की देवान दुसरें जिवीत दिला पूण तें दुसरें जिवीत दिवन बरो करून म्हाका हाडला पळय तो डॉक्टर्स जे आसा पळय सिस्टर्स जे आसा पळय स्टाफ जे आसा पळय इतले बेस्ट ट्रिटमेंट म्हाका जीएमसीन मेळ्ळें. ओके आनी दे वेर कंटिन्युअसली फॉलोईंग अप. म्हाका पयलीं सांगताले की 3 महिने तरी तुका लागतले म्हणून थंयसर इनिशियली लायक देर वे सम इवन माय फॅमिली डॉक्टर वॉज सेईंग दॅट 3 महिने तरी तुका लागतले म्हणून. 23 डेजान हांव घरा कडेन पावला ओन्ली बिकॉज ऑफ द प्रेयर्स. लोकांचे प्रेयर्स आसा पळय ते म्हाका पळयले. लोक येवन मागीर डिफरंट क्रिस्तांव भाव मुस्लीम भाव हिंदू भाव त्या दिसा म्हाका कळून आयलें की जे प्रेयर्सान काम जाता पळय ते आनी दुसरें कित्यान जायना बिकॉज एवरी पॉझिटिव्ह नोट वॉज एक्चुअली टेकन. एवरी पॉझिटिव्ह वर्ड्स वॉज टेकन. भायर जे घुसताले पळय गांवांनी कॅन्डल लायट मे बी आय कुड नॉट सी फॉर 10 days बिकॉज आय वॉज नॉट इन अ पोझिशन पूण आय वॉज हियरींग जस्टीस फॉर रामा. जस्टीस मेळा फुडें सोडचो ना, मास्टर माइंड मेळा फुडें सोडचो ना. एवरी एक्टिविस्टाचो आवाज जो आहा पळय तो कानार बसतालो आनी म्हणटालो रामा तूं एकटो ना. प्रत्येक गांवांतले जे गांवांनी जे कॅन्डल लायट जाला पळय तेन्ना ते कानान म्हाजे फक्त व्हिडिओ आयकतालो. लॉट ऑफ पीपल वे सेईंग here to the meditation sound, but I was not hearing the meditation sound. I was hearing this sound which Goa was rising and गोंयकारा बद्दल तो प्रेम जो ओपन केलो पळय गांवांनी मिटिंग्यो करून आनी जे हांव आयकतालो प्रत्येक फावटी जेन्ना व्हिडिओ आयकतालो पळय एक्टिविस्ट जितले इफ आय स्टार्ट नेमिंग आय विल बी नॉट एबल टू इनफ ऑल द एक्टिविस्ट गोवा अगेन्स्ट गुंडारा जे गांवांनी थंयसर पावले थंयसर लोकां कडेन इट वॉज कानान आयकताले. You mentioned about Gunda Raj. Soon after your attack, we've seen a state of serious attacks in Goa. Whether it's a dacoity, whether it is the double murder in Saligaon. Do you see this as a certain spur, like, it has just increased all of a sudden, or is it that there is some sort of
blessings for someone in the sense, you know, that gundas, as you mentioned, they've got सी Some sort of रामा godfathers. काणकोणकराक अटॅक करप गोंयभर इतले लोक रस्त्यार देवप आणि ताज्या नंतर कंटिन्युअसली अटॅक जावप yeah म्हणजे इट इज नॉट अ गुड साइन. इट इज अ व्हेरी रॉंग साइन विच इज बीन for whom is it? for the state also, Yeah. for the state that you are failed. Okay. Second thing, it is a very wrong sign for the future of Goa. की आज गोंयकार सेफ ना म्हणून रामा काणकोणकराच्या अटॅकाक इतले लोक देवले, प्रोटेस्ट Yes. जाले. भंय आसपाक जाय आशिल्लो तो अटॅकर्स आसता पळय तेंगे, गुंडांक भंय आसपाक जाय आशिल्लो, चोरी करता तांकां भंय आसपाक जाय आशिल्लो, पूण आयज ते कंटिन्युअसली चालूच आसा. आता चालू आसा ते गजाल एक आसा. फर्स्ट थिंग, बरी गजाल जेन्ना करता तेन्ना पुलिसांक अप्रिशिएट करप आसता, बरोबर न्ही? Correct. आयज पुलिसांक अप्रिशिएट करचे पॉलिटिशियनाक अप्रिशिएट करून घेता थोडे इन्सिडेंट्स, तुमकां खबर आसतले. Yeah. आणि हांव जेन्ना सारको जावन फिट जावन येतलो पळय तेन्ना सगळे कारणबुजी एक्सपोज करपाक हांव फाटी फुडें रावचो ना. पण आयच्या दिसा हांव व्हेरी क्लियर, म्हजो फोकस पॉयंट व्हेरी क्लियर आसा, जो म्हजो केसीन एक गजाल आसा. आणि सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंटली, लॉ अँड ऑर्डर कंप्लिटली कॉलेप्स जाला ते जाला, पण जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर म्हणटा आणि सगळे जाण म्हणले आसा. जस्टीस फॉर फादर बिस्माकूय म्हणले, कॅन्डल लायट जाल्यो, विलास मेहताराक कॅन्डल लायट जाल्यो, मंगेश आनी दिलीप वेळीक जोळोन मारलेले तांकां एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार, जळयल्ले तांकांय कॅन्डल लायट जाल्यो, तांकांय प्रोटेस्ट जाले, इलेक्शनाक निवडून आयले तांच्या नांवाचेर, पूण जस्टीस मेळ्ळें ह्या लोकांक. रामा काणकोणकर फक्त डिफरन्स मंगेश गांवकर, दिलीप वेळीप, हे जो आमचे एसटी भाव असले बाळी आंदोलनान काळजीच्या हितून जळोवन मारले, मागीर विलास मेहतर आनी आरटीआय एक्टिविस्ट परवरी, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा कनेक्शन कोणाचे नाशिल्लें आहा ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. मागीर ताच्या नंतर फादर बिस्माक आहा पळय, हाकाय कसो मारलो पळय तेंय सगळ्यांक खबर आहा. कॅन्डल लायटी जाल्यो, पूण आउटकम तेंचो कांय जालो ना. आउटकम रिझल्ट आहा पळय ते काय जावना, की तेकाच लागून प्रायमरी इन्व्हेस्टिगेशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट इन्व्हेस्टिगेशन. वेर इन प्रायमरी इन्व्हेस्टिगेशन जेन्ना कॉम्प्रोमायज जालें पळय, यू डोंट गेट जस्टीस इन द ज्युडिशरी. Okay. इट्स व्हेरी क्लियर अँड कट. सो हे इतले जर तर टॉर्चर जावन गोंयांत जर फेस करचें पडलें तरी सुद्दां तर तांकां जस्टीस मेळना जाल्यार ओन्ली डिफरन्स फ्रॉम देम एंड मी इज आय एम अलायव्ह Okay. टू स्पीक. Yeah. दे आर नॉट अलायव्ह. सो अलायव्ह हांव जितो आसा म्हणून आयज तुमकां सांगूंक शकता, फाल्यां सकाळीं जरी तर कोर्टान सुद्दां जस्टीस मेळना समज, जाल्यार हांव उलयतलों. इट इज माय डेमोक्रेटीक रायट. Yeah. हांव अबायड करता कोर्टाचे डिसिजन इन्व्हेस्टिगेशन, बट द डे वेन आय फील दॅट थिंग्स आर नॉट इन द रायट डायरेक्शन, आय विल गो अँड स्पीक. यू पुट मी इन टू अ जेल. आय एम बीन, हे स्टेटमेंट म्हणजे स्ट्रेट फॉरवर्ड आसा. This is not a धमकी to anyone. Yeah. Investigation you do, Yeah. but sometimes you cannot say that 100% everything is going right. Right. Okay, but the day when I feel that things are not in the right direction, I'm going to speak. Okay. For that, if you are telling me to go to the Kolwai jail, I'm ready to So go to the Kolwai jail tomorrow also. But no compromise and no backing out. But as far as these criminals and politicians are concerned, your one message is for them is watch out. Watch out. People are not sleeping. People are awakened. And don't take everything for granted. एक पॉलिटिकल मिटिंग्यो जाता तेन्ना लोकांक पयशे दिवन हाडचे पडटा रस्त्यार, प्रोटेस्ट नाल्यार हांवें पळयलां अक्षरशः, नाजाल्यार ते जायना. आज लोकांनी स्वता जावन डिसायड करून लोक हजारांनी लोक पणजे प्रोटेस्ट जाल्लो आसा. आनी आय एम रियली थँकफूल टू ऑल दोज पीपल हू हॅव कम, फ्रेंड सर्कल्स, फॉलोवर्स, ओपोजिशन. थोडे जाण म्हज्यान तांचे पेट्टा हरशीं. ओके, आयडियोलॉजिकली आमी सारके ना, पूण ह्या टायमाचेर हांव तांकां अप्रिशिएट करता, थँक्यू म्हणटा, की ह्या टायमाचेर एक खरे गोंयकार कशे तुमी उबे रावले, हे दीस इज नीड टू बी अप्रिशिएटेड. ओके, सो हांव एक मेसेज व्हेरी क्लियर सांगता, की तुमकां मे बी दिसत तुमकां थोड्या पयशांक लागून तुमी ती कितें अटॅक करता आसतले, मागीर भोगपाक रेडी रावपाक तुमकां जाय पडटलें. मेसेज वॉज व्हेरी क्लियर. एक दीस भितर पडटलो आनी भायर सरतलो अशें इंटेन्शन जें आशिल्लें पळय, तें इंटेन्शन लोकांनी करूंक दिलें ना, लोकांच्या प्रेशराक लागून. व्हिडिओ भायर सरलो आनी हांव त्या फॅमिलीकूय थँक्यू म्हणटा, ज्या फॅमिलीन भिना आसतना तो व्हिडिओ व्हायरल करपाक लागून हें केलो. इतलेचशे गोंयान क्रायम जाता, पूण तो व्हिडिओ दिवपाक सोदिना कोण, आपल्याचेर येयत म्हणून बियोंड, आनी ताका लागून खुबशे चोर नाजाल्यार क्रिमिनल्स आहा पळय तो फ्रिली सुट्टा. पूण अशे लोक गोंयकार आसतले, कॅमेरा घालप फक्त आपल्या सेफ्टीक लागून न्हू, भायर सरावंडींग सुद्दां कितें जाता जाल्यार ते कॅमेराचे एविडन्स इमिजिएटली मिडियाक दिवप हें खूब गरजेचें आसा. आनी ह्या व्हिडिओक लागून आयज गोंय हारलें हें हांव इतलें सांगूंक सोदतां. Rama, thank you very much for your time. Thank you so much. That was Rama Kankonkar speaking exclusively to us, saying that yes, the assault did take place, but that has even made him even far more stronger. He's grateful towards his supporters, and most importantly, one single message for corrupt politicians is to watch out.
Along with my colleague Vijay Redkar, this is Herman Gomes for In Goa.